फ्रेंड्स, परत एक पाटी तुमकां मिनी व्लॉगार येवकार. गोवन फ्रेंड्स फॉर एवर. फ्रेंड्स, एक ल्हानसो टॉपीक घेवन येयला आनी तो टॉपीक म्हणजे चोय, आमी केन्ना बायक घेवन वयताय आनी बायक घेवन वयता, ओगोज जाता सारको, म्हाका वचों जाय बेगीन, आयज हांव पावपा जाय, हे टायमाचेर पावपा जाय म्हाका. आनी आम माता स्पीड आनी मुखार तुका कोण मेळो, मुखार अशें करून वयता, स्लो वयता. I गो, आनी कित रे, आमचे मतीं जाता, आनी कित मोटरसायकल चलय रे, घराक सायकल चलय म्हणटाय सारकें न्हू. फ्रेंड्स, चोय, तेको चलोवपा जाता तो चलयतलो सारकें न्हू, तुम चलोवपा आसनाय तेगेलें. तुम बेगीन वचपा जाय जाल्यार न्हू, जाल्यार तुम प्लेनान वसाय, कळ्ळें तुका? नाल्यार एक जादू मॅजीक स्टीक घेय आनी वसाय. सो फ्रेंड्स, लोकांक म्हूण केन्ना मोती अशें करून तेंचे पासलो वायट चिंतना की तेगेलें बी प्रोब्लेम आसतलें. सो फ्रेंड्स, आमी दुसऱ्यांक ब्लेम करूंक जायना आनी आमी सेफ वचोंक जाय, कित्याक ह्या संवसारान रावतो जाल्यार न्हू, बरें स्लो चलयाय आनी सारकें चलयाय आनी फास्ट चलय दुसऱ्या मोक नाकाय. ओके, आनी व्हिडिओ शेअर कराय. कोण फास्ट बी चलय, भूंग वयताय ते सारके, भूंग वयताय वयर चंद्रार. आनी व्हिडिओ शेअर कराय चंद्रार.